आमकां तुमी सांगात नॅचरोपॅथी म्हणजे कितें? जशें तुमी ऑलरेडी सांगितलें की नॅचरोपॅथी हांव मेडिसिनाचे न्हू पयलें उलोवनशें पयलें नॅचरोपॅथी एज अ सिस्टम सांगूंक सोदता की इट इज ॲज ओल्ड एज मॅनकायंड इट सेल्फ. जे तुमी सांगिल्लें जे डेली आमी प्रॅक्टिसीस करता ते ओवर टायम कितें जालें दे स्टार्टेड ऑब्जर्विंग की तेजे कितें तर मेडिसिनल बेनिफीट आसा. इट्स नॉट जस्ट अ डेली प्रॅक्टीस दॅट वी डू. This habits that we are cultivating, or which is a part of a culture or tradition, also has a medical benefit on our body. आणि slowly तेजे स्टडी जावपा लागली. जेन्ना रिसर्च म्हणटा ती आमी सायंटिफीक स्टडी जावपा लागली तेन्ना समज येयलें की हे जे सनलायट जावं जो हिलियोथेरपी ना सन थेरपी म्हणटात ना ती मातयेन तो खेळ आसता ऍप्लिकेशन ऑफ मड सर्टन टायप ऑफ मड विच इज मड थेरपी ना लायटाचे बेनिफिट्स. आतां आमी जाय तो तांबडे कलर असो लायट आहा तो पेनाक यूज करता. ब्लू कलर लायट आसा तो जेन्ना तुमकां न्हिदेचे प्रॉब्लेम आसता तेन्ना यूज करता. सो एज अ क्रोमोथेरपी. सो ओवर टायम हे सगळे जे कल्चरल प्रॅक्टिसीस असले एज अ ऑब्जर्वेशन तेजे स्टडी जावन ते एक थेरपी अशी इवॉल्व जाली. सो नॅचरोपॅथी इज अ सिस्टम बेसिकली अ पेशंट सेंट्रीक सिस्टम which focuses on disease prevention. म्हणजे तुमकां दुयेंस जायनासले भाशेन कशें एक हेल्दी लिव्हिंग जिवपा शकता आनी हेल्थ प्रमोशन. जर तूं हेल्दी आसा जाल्यार कसली मेडिसीन लागता तुका. हाऊ कॅन यू प्रमोट युअर हेल्थ प्रमोशन म्हणटा ते वेलनेस कशें आमच्यान एटेन करूंक शकता. हे सगळे इज अ प्रायमरी जे फोकस आसता आमच्या नॅचरोपॅथी सिस्टमांत आसता. नाव नॅचरोपॅथी इज अ पार्ट ऑफ आयुष सिस्टम. सगळींच आमी जाणा 2014 आसून जे आयुष स्ट्रीम गव्हर्मेंटाचो जो पाठिंबो मेळ्ळा तेन्नासून नॅचरोपॅथी पासून जायते खूब अवेरनस जावपाक लागला लोकां मदीं. आनी स्पेशली जर कोवीड काळाची हांव उगडास केल्या जेन्ना नवें एक वायरस आमचेर अटॅक जाली तेन्ना कोणाकूच खबर नाशिल्ली वॉट इज द नेचर ऑफ द वायरस तेजे ट्रिटमेंट कितें आसूंक शकता. जेन्ना सगळ्यांचे फोकस आसा ते आमच्या बॉडीचेर घेतले. प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हण जातलें. सो प्रिवेंशन म्हणटा आसतना द फोकस वेंट ऑल ऑन द कॅपॅसिटी ऑफ युअर बॉडी टू प्रिवेंट एज वेल एज टू क्युअर युअर सेल्फ एज रेजिस्ट द डिजीज. सो दॅट इज वॉट नॅचरोपॅथी बिलीव्स इन अँड वी कॉल इट एज अ एक सिंपल शब्दान सांगचे जाल्यार आमी सेल्युटोजेनेसीस म्हणटा. म्हणजे जे एक मनशाची प्रत्येक मनशाची बॉडी कॅपॅसिटी आसता तेजे डिजीज जर प्रिवेंट करपाची ना ते हील करपाची ते आयडेंटिफाय करून त्या प्रमाणे ते पेशंटाक जे ट्रिटमेंट लागता नॅचरल ट्रिटमेंट लागता जावंक शकता हायड्रोथेरपी फास्टिंग थेरपी क्रोमोथेरपी मॅग्नेटोथेरपी खूब सारेशे ट्रिटमेंट्स आसता तेजो वापर करून कशें ते मनशाक आमी रिकवर करूंक शकता. ते नॅचरोपॅथी जावं OPD बेजिसाचेर ना नॅचरोपॅथी हॉस्पिटलाचेर हेजे ट्रिटमेंट्स जाता.